बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टानो, तुमका सुमेस्तान या दिससो प्रणाम पटवून कार्मेल प्रेरण कार्य मुखांतर देवाच्या उत्तराच्या नियाळाक स्वागत म्हणता. आज मोरयेचे कथावीन काळीस हाचे स्मरण आम्ही करता. सलुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 2 बोळी 40 1 50 1 पर्यंत. वर्सान वर्स जेजूची माय बाप पास्कचे पोरबेक जेरुसलेमाक वेताली. जेजू 12 वर्सांचो आसता हर्षेंचे बरीच ती पोरबेक गेली. पोरबेचे दीस काबर जावन ती पाटी परतना भुरगो जेजू जेरुसलेमातच रावलो. हे ताची माय बाप नेना जाली. तो पयनेरांच्या पंगडान आसतलो म्हूण लेखून एक दिसाची वाट सोलून ती फाटी आयली. उपरांत ताणी आपल्या सैऱ्या आणि वळखीच्या मदें सोदलो, पूण तो तांकां मेळ्ळो ना. देखून ताका सोदीत ती जेरुसलेमाक फाटी गेली. 3 दिसा उपरांत तो तांकां देवळांत मेळ्ळो. शिकोणदारामध्ये बसून तांचे आयकून तांकां तो सवालां घालनासलो आणि ताची सवालां जापी आयकल्ले सुमेस्त ताचे जाणतिकायेक विस्मीत जाल्ले. ताका थंय पळोवन ताची माय बाप आजाप जाली. तो वळ ताची आवय ताचे लागीं म्हणाली, पुता, तुवें आमकां अशें कितें केलें? तुजो बाप आनी हांव व्हड खंती दुखीन तुका सोदून आसल्या. ताणें जाप दिली, कशें तें तुमी म्हाका सोदूंक पडल्यात? हांवें म्हज्या बापाच्या घरा आसूंक जाय म्हूण तुमी नेणा आसल्यात? ताणें उलयलेल्या त्या उतरांचो तांकां अर्थ जालो ना. उपरांत जेजू तांचे संगता नजरेताक फाटी आयलो. तांकां तो खाल जावन जियेलो. पूण ताचे मातेन ह्यो सर्व संगती आपल्या अंतस्करणान जगोवन दवरल्यो. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भयणीनो, कालच्या दिसा जेजूच्या पवित्र काळजाचो दाबाजो आमी चलयलो. आणि आज मोरयेच्या कथावीन काळजाचे स्मरण आमी करता. आयच्या वाचपांत प्रतीक जावन वांजलांत जेजू देवळांत शास्त्रे सांगता तर्क करचे पळोवंक मेळटा. शिकोणदारामध्ये बसून तांचे आयकून तांकां सवाल घालचे. जुदेव शास्त्री वा शिकोणदार तर्क करच्यांत संवाद चलोवच्यांत बारीच हुशार आणि ती तांची रीत सुरवेर तावन ते पाळना आयिल्ले. जे कितें एकलो सांगता ते आसा तशें ते पातयेनातले. हौद बसवा हौद, अल्ला बसवा अल्ला करनातले. ते सांगल्याक सक्कड वय म्हणचे ते करनातले. म्हाका एका व्यक्तीचो उडास येता. ताका कितेंय सांगल्यार येस फादर नो फादर, येस फादर नो फादर, दुसरें कांयच ताच्या तोंडांत तावन येना. तसली रिवाज शास्त्र्यांची न्हय. आणि जेजूय तांचे सांगता बसून तर्क करता, संवाद करता, क्वेश्चन विचारता आणि आनीक गुंडायर ते समजूंक प्रयत्न करता. तें कितें अशें, तें कितें तशें, तें कितें अशें जाय नजो, तें कितें तशें जाय नजो.
सवालां विचारता. म्हणजे देवान उगडापी केल्ल्या सतां विशयंत, धा उपदेशां विशयंत आनीकी गुंडायेंत समजून घेवंक ते प्रयत्न करताले. आनी जेजूय तांचे संगता मेळटा आनी तांचे संगता सवालां घालता. आज आमी मोरयेचें कथावीन काळीज हाचें स्मरण करतना मोरयेच्या जिविताचेर नदर मारची भोव वाचपी आनी जोगतें. मोरयेनी सवालां विचारलीं. भोवशा मोरयेंतावनून तो जेजू सवालां विचारचो एक गूण शिकलो कोण ना. गब्रिएल बुडव्यान बरी खबर हाडिल्ल्या वेळार मोरी म्हणाली, हे कशें साध्य, हांव आनीक येवंकार. आनी तिच्या सगळ्या जिवितांत तिणें अशेंच सवाल केल्लें आसा. कशें? देवाची कुशी हांवें कशी संपूर्ण पाळची? देवाची कुशी आनीकी बऱ्यान हांवें कशी पाळची? आनी आयच्या वांजेलांती मोरी जेजू लागीं सवाल विचारता, तुवें आमकां कितें अशें केलें? भोव न्हू भयणीनो, सॉरी मम्मी, चूक जाली आनी मुखार अशें करिना म्हूण जेजू म्हणच्या की तो कितें म्हणटा? कशें तें तुमी म्हाका सोदूंक पडल्यात? हांवें म्हज्या बापाच्या घरा आसूंक जाय म्हूण तुमी नेणा आसल्यात कितें? बारीच कठीण उतरां अशें दिसता. एक दिसाची वाट ती सोलोवन गेल्यान, परतून ती फाटीं येयल्यान, पूत खंय गेलो कोण ना, कितें जालें कोण ना. कसलें टेन्शन. आनी असल्या वेळार जेजू तावन असली जाप. कितें भोगलें ना मोरयेक? भोव न्हू भयणीनो, मोरयेक रागार जावंक ताका 4 वाजोवन ओन हाडूंक साध्य आसलें. आमच्यो आवयो तशें करतात, आमच्या वडिलां तशें करतात न्ही गी? उलटें उलयलें जाल्यार तिका रागार जावं येत आसलें. रागार जावंक सर्व हक्क आसलें, कित्याक ती आवय. आनी पूत सांगनासतना फाटीं रावला आनी आतां फाटीं जाप दिता. पूण मोरयेचें रिएक्शन कितें? तिणें सर्व संगती आपल्या अंतस्करणान जागोवन दवरल्यो. भावन आनी भयणीनो, आमचो भावार्थ सांगता की मोरी खतावीन गरबी संभोवली म्हणून. म्हणजे अन्नाच्या उदरी ती जल्मतना देवान तिका सर्व पातकांतलें राखलें, कित्याक ती आपल्या पुताची आवय जावंक आसली. पूण मुखार भोवन आनी भयणीनो, ती कथावीन गरबी संभोवली म्हणटना उपरांत तिका पातक आदारूंक खंयचेच तेंते सवां येवनात म्हूण आमी चिंतलें जाल्यार आमी चुकतांव. तिकाय तेंते सवां आयलीं, तिणेंय पंत आव्हानां फूड करचें पडलें, चॅलेंजीस तिकाय आसले. पूण ह्या सर्व चॅलेंजीसांक, ह्या सर्व सवालांक मोरी कशी जाप दिता? रागार जावच्या की, आमच्या अस्कत सैमा वरवीं पातकान पडच्या की, मोरी म्हणटा, बापा, ह्या सिच्युएशनान हांवें कितें करचें? ह्या सिच्युएशनाक हांवें कशी जाप दिवचें म्हूण तो चिंताय. ह्या घडितांत तुवें म्हाका कितें शिकयताय? बापा, तुका महिमा हाडच्याक हांवें कितें करूं जाय? पळया, खंयच्याय एका सिच्युएशनार, खंयच्याय एका संदर्भार आमची जाप कशी जाता आनी आतां मोरी हांगा कशी जाप दिता. कोणें कितें सांगलें आमी तक्षण फाटीं उलयता.
रागार जाता, मारता, गाळी देता, शिराप दिता, वा देवाक सवाल करता, देवाचे शिण उसारता, भावार्थ सांगता, थंय हांगा धांवता. पूण त्या बदलाक मोरयेन आपणाच्या जिवितांत पाळली ती रीत आमी पाळली जाल्यार खंडी जावन आमी मोरयेची खरी भुरगीं जातली हांव मात्र न्ही, मोरये भाशेन आमी सर्गींचे सूख भोगतले. खंयचोय तो समस्या जावं दी, खंयचीय तें घडीत जावं दी, ह्या संदर्भार मोरयेन आपणाच्या जिवितांत पाळलेली ती रीत आमी पाळया. थोडी सवालां आमी विचारया. आमी जेजू लागीं संभाशण चलोवया, जेजू संगी उलोवया, जेजूक थोडी सवालां विचारया. कसलीं सवालां ती? जेजू, ह्या सिच्युएशनान हांवें कितें करचें? पिड्या फाटल्यान पिड्या येता, रीण काडलां, तकली उखलूंक जायना, अवचित्त मरण घडलां, एक्सिडेंट जाला, माथ्याक ओडल्यार पांयाक ना, पांयाक ओडल्यार माथ्याक ना, जिवितच नाका म्हूण जालां, कोण एकलो पाटी उलयला, नांव बेश्टेंच पाड केलां, आनी असले विविध संदर्भ आसात. आनी ह्या संदर्भार भरोसो सानिनासतना आमी थोडी सवालां विचारूंक जाय. कसलीं सवालां? जेजू, ह्या सिच्युएशनान हांवें कितें करचें म्हूण तूं सांगताय? ह्या घडितांत तूं म्हाका कितें शिकयताय? ह्या घडितांत तुका महिमा हाडच्याक हांवें कितें करूंक जाय? वय मुखार पावून न्ही बडी न्हू, मोरये भाशेन कांय तें सवांक पाठ करूंक जाता, पातकाच्यो वंदवण्यो कोणशाक लोटूंक जाता, आमच्या काळजाची तशींच मोतीची समाधान राखूंक जाता. कित्याक म्हळ्यार मोरयेक सर्वसंगती काळजान जगोवन दवरूंक आदार दिल्लो तोच पवित्र आत्मो म्हाका आनी तुका दिला. म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत तो क्रियाळ आसा. तर मोतींत सवाल उदेत आसतना ते सवाल देवा लागीं विचारया, ताचे वयर नियाळ करया, आनी तेन्ना खंडीत पवित्र आत्मो आमची मोत उजवाडायतलो. देवाक सवाल विचारच्यांत कसलीच सूख ना. सवाल विचारिजे ल्हानविकायेन, सवाल विचारिजे जाप जोडच्या नीज आशेन, आनी अशें खंडीत जावन आमच्या सवालाक जाप मेळटली, पवित्र आत्मो आमच्या आदाराक येतलो. आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक. सर्वेस्परान आपले काकुळतीचो उगडास केलो. सर्वेस्परान आपले काकुळतीचो उगडास केलो. म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घाता, म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारुकातय संतोषान उरता. कित्याक आपले किरकोळ चरणदासीचेर ताणें दयाळ दिश्ट घाली, देखून ह्या फुडा सर संतत्यो म्हाका सदैव म्हणून पसारतल्यो. सर्वेस्परान आपले काकुळतीचो उगडास केलो. सत्यवंतान म्हजे पासत विचित्र कामां केल्यान भाग्यवंताचें नांव दाखयता तो काकुळत आपणाक भियेतल्यांचेर संततेतावन संततेपर्यंत. सर्वेस्परान आपले काकुळतीचो उगडास केलो. भुकेल्ल्यांक ताण्या बऱ्या वस्तूंनी भरल्यान आनी ग्रेस्तांक रित्यास्त हातांनी पाठी धाडल्यान. इस्रायेलाक आपल्या साकराक तो आदार दिवन आयलो, बिरमोतीचो काकुळतीचो उगडास करून आदलो. सर्वेस्परान आपले काकुळतीचो उगडास केलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेल सायबिनेचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. ये बघेवंती देवाचे माये,
आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखणटाव. आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान खुर्सार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार वर्षांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेजू मुखार दवरतांव. आमच्या त्या सावांपासून मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये बोव दयाळी आंकवारी मरये. तुज्या अस्राक दावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्थी सोदल्लो, कोणपुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेणेन धैर्य खण घेवन तुजे कडेन येता. ये आंकवारीचे आंकवारी मुझे माये तुजे कडेन येता. पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देव पुताचे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणे आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां नेवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदा सर्वदा. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये, आमा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये कार्मेल राणीये, आमची आवय तूं जावन आसता तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दितां. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टां आनवारांतलें वायटा विघ्नांतलें तुवें राखलां देखून, आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतल्यांव. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागतांव. तुज्या आनी तुजे हाती आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबत जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन.
बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. भौन आनी भणीनो, आज मोरयेच्या कथावीन काळजाचें स्मरण वा फेस्त आचरण करता आसतना तुमकां सुमेस्तांक ह्या फेस्ताचे सुभाशे आमी पाठयता. आनी आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन सँड्रा पेस बेंदूर आतां काटार तावन, शॉन टॅलोन क्रास्ता त्रासी कुंदापूर तावन, लिओ रोड्रिगस अबुधाबी तावन, मोरियन डिसोजा बेंगलोर तावन, सुजय नोरोन्ना ओर्लेम मालाड मुंबय तावन जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. त्या सांगता रोशन आनी जेसिंता मेंडोन्सा मूडबेळ्ळे उडपी तावन काजर असो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां, तुमचें कुटुंबाचें वीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. त्या सांगता मेरी रोड्रिगस बेळवाई देवादीन जाल्ल्या हिका सर्वेस पर देव सस्नीक पिशे फावो कोनी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पिरेरा कर्मेलीत याजक आनी म्हजें नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं.